हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? सजमता तुम सगळी बरी आहे न्हू? आणि आम्ही आहे बरी. आयज हांवें दुदयाची शिराळ्या त्याच्या आमट तिका भाशेन रेड कोता सोय बी घाल रोस घाल आनी ही रेसिपी हांव तुमचे बारा शेअर कोता. सो आतां तें दुदयाचें आमट तीख करपाक कितकी जाय तें हांव तुमकां सांगता. एक हांवें पियाव घेयला, एक जितें मिरसांग घेयला, एक टमाट घेयला आनी ओद नाल्लाची सोय घेयला आनी जे हांवें सुके सुंगटां ती साफ करून धुयलें, ती मागीर तितून उदक घालून मातशें फुगोवन दवरतलें. आनी हाचें मीठ घेयला आनी इनाग्र घेयला आनी हाचो मसाला घेयला तो हाफ टेबल स्पून जीर घेयला, हाफ टेबल स्पून हल्दी पावडर घेयला, एक 11 लसणी बोळी घेयलें, 2 तिखे कुडके घेयले, 5 काश्मीरी मिरसांगो, हाफ टेबल स्पून मिरयां घेयले आनी 6 कालाफूर घेयले. आतां पयलें हाचो दुदया शीर घेयली न्हू ती कातोवता आनी तेची हाटली स्कीन काटाय कात आहा न्हू ती साफ करपाक जाय, ती काटा आनी हांव मागीर तुका मेळटा मागीर. कुडके करून जाले, बारीक धाकटे कुडके केले आनी ताका हांवें तशें मीठ लायता, मीठ लायन मातशें गो दवरता. आनी आतां हाचो पियाव घेयलो न्हू तो कातोता. तो लांब कातोता, तुमकां जाय जा बारीक देवन कातरूं जाता. आतां टमाट कातोता, पियाव कातोलो. टमाटा बियो आहाय न्हू त्यो काटा. तुम्ही ट्राय करा ही रेसिपी. मागीर कमेंट्सां सांगाय कशी लागत ती आनी तुमी कितको कोताय ती आमकां सांगाय. रेड पंपकीन बारीक कुडके करता टमाटाचे. टमाटे कातून जाले, आतां ह्या सायडीन दवरता टमाट आनी जे जितले मिरसांग घेयली न्हू ती बेश्टी चारी कुडीक करता, ते फोण्णां घालपाचें. मोठी कातोता. कातून जालें आनी आतां मसाला घेयला तो वाटिता आनी हे सोयेचे मागीर हांव रोस काडटलें. तें नाटून जालें आनी हचो नाल्ला रोसूय काण जालो आनी आतां जे फोण्ण मारून दवरता. गॅसीचेर पॅन दवरला आनी तितून आतां तेल घालता. मिरसांग घालता कातोलो ती आनी पियाव घालता फोण्णां. पयलीं फोण्ण मारता. पियावन बरो करून भाजयता.
सो आतां मुगे पियाव भाजत येयलो आनी आतां हांव तितून टोमाट घातां तेंय भाजी तेंय बरें भाजोंक जाय टोमाट टोमाट पियाव बरो करून भाजलो आनी आतां हांव ती सुके सुंगटां घातां उदकां घालून दवरलो न्हू फुगो ती घातां आनी ती बरी करून भाजयता मातशें ती बरी जावपा जाय आं तुमकां जाय जाल्यार जितके सुंगटां घालूंक जाता हांवें सुके घायलें मुगे सुंगटां भाजोली आनी आतां इथं आडें नाटलो न्हू तें घातां तें घालून मातशें मिक्स करता ना आडेन लागला आहलो न्हू तितून उदक मिक्स करून घायला तितून आतां इतलीशी नागरी उडयता आनी आतां तें दुदया कुडके केलो न्हू तें घातां मीठ घायना कित्याक मीठ ऑलरेडी तेंकां लायलो आहा दुदयाक ताका लागून मागीर चोयन टेस्ट करून घातलें मीठ मातशें मिक्स करता आनी आतां हांवें दामो शिजयता तें आतां मातशें मोव जावपा जाय ओपन करून चोयता दुदया पयलीं शिजल्याय जाल्यार चोय दुदया जालें मोव जालें आनी आतां हांव तितून तो नाल्ला रोस काडो न्हू तो घातां मिक्स करता आनी मातशें गो शिजयता आनी टेस्ट करून चोयता कितें जायें तें मीठ जायें साकर जाय जाल्यार मातशें फरकत काडपा शिजोवपा जाय चोय आतां म्हगेलें दुदी जालो रेड ग्रेवी जालें आनी खावपाकूय बरो जाला टेस्ट बरो आहा आनी वासी बरो येता आतां गॅसी फ्लेम बंद करता आनी मागीर तुमकां चपाती बरो हायन दाखयता केस लागता चोय आतां हांवें रेड मसाला घालून दुदी केलो न्हू तो आतां हांव तुमकां टेस्ट करून सांगता केसो जालो तो चपाटी आहे चपाटी बरा खाता बरो जाला खावपाक
टेस्टी जाला. सुके सुंगटां बी गायनाय न्हू. तुमी ट्राय कराय रेसिपी आनी तुमी कोराय. खावपा बरो लागता. आतां हें सगळें काबार करता आनी मागीर मेळटा. आनी आमगे व्हिडिओ तर तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय. थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस. आणि व्हिडिओ लाईक झाला तर लाईक कराय, फ्रेंड्सा बारा शेअर कराय आणि न्यू आहे ती सबस्क्रायब कराय.